आतां ते मेश्क उदक घालून हे भाशेन ते कितें म्हणटाय ते गटर मान तेमी सगळीं पायपां थिंग कनेक्शन दिता आसता ते भितर गोवा सोडपा उदका सोडपा कित्याक पास येयले तशें तें उदका गोवा वास सारको सोंसूं जायना तेन्ना हांव 10 मान येता अशें अशें करून जालें म्हूण ते हिंगा. आनी ते म्हणटा पंचायत कितें म्हणटा ते सुद्दां सोडून जाता योदान ड्रेनेज उदक सोडून जाता आनी व्हडलीं 3 पूण पायपां सोडलें तेमी दोयेलीं आनी ते तितू मोटर घालून पायप घालून सोडाय दिसता. हय, भितर कितें जागान तेमी केलो आहा थिंग भितर थिंग स्टार्ट केलो आहा तेमी आनी थिंग सारकें उदक सोडलां आनी सगळीं अशें करून दिलो आहा तेमी होडी आनी तें उदक सगळें थिंग गटरां वयता भितर हितून उदकान. तेका हांवें विचारलें नुस्तें आसता लोक भोंवता आमगे आलतोर पलतोर वचपा शेतां आहा पासा उदक म्हणटा तो भितर वयल्यान वयता तें आनी तें म्हणटा मेया सुकता जाल्यार आतां तूं म्हाका सांग आमी हालीं मेया तूं वचपाचें आनी or वचपा तें उदक सोडपाचें. तूं शेत रोयताय? शेत रोयताय? आतां आमी रोवचें मेळना, तें जंगल जालां हें हॉटेल येयलें सोडून दिलां कित्याक येवदां वचपा येवपा तें माड दवरना. उदका वासूय येता न्हू? उदका घाण येता सारकी सोंसूं जायना. आनी हिंगा न्ही तेश मुगे आनी शेतां आहा ते वदां थिंग मुखार पायप सोडटाय ती सेम पायप दयेश घालून आनी तेच सोडटाय उदक कित्याक हिंगा म्हाका ड्रायव्हरान कोण सांगिलां राती 2 देखून आपोवन चोयलें म्हूण. पंचायत कितें म्हणटा सरपंच? पंचायतीन आमी 15 जून 25 ह्या वर्सा? ह्या वर्सा आतां कंप्लेन केलोली. ती म्हणटाय हें तेंच्या सोडून जाता वयलें उदक आनी तें उदक वयर सो येता तें भितर हितूंतल्यान पास जाता तें गटरान तें पासा उदक तुमच्या आडावपाक जायना म्हणटाय ती. पूण तें पावसा उदक तें ना. पावसा उदक हांवें तेंका सांगलें वयलें वचलें न्ही पासा उदक थिंगा पासा उदक आहा जाल्यार. पूण पावसा उदका वास येना न्हू? ना ना, पासा उदक न्ही हें सगळें तें घाणीचें Sewage. काड्यालें बरें म्हणल्यार उदक येयलोलें ना. आमी इतले वर्सां सांगून सांगून आमी बेजार, कोण आयकना, पंचायती आयकना, कोणूय आयकना. आनी आमी येदे आसतना उदकां भोंवपी मनीस आनी ह्या उदकां आजून पासून हांव शेत रोयतां, आयकलो शेत रोयता. शेतां बी तुमकां त्रास जाता उदकाचो? शेतां म्हणजे तें मागीर पास आख्खे वरस तें बंद करून दवरता. पास पडलो म्हणटो ते सोंड दिता आनी ते सोंड दिले म्हणटो ते दर्या उदकाचे ते दर्या वयता आनी ते आमगे ते हांडीन भोंवता आनी आमी थिंगा नुस्तें बी खाताय. आतां आमी ते हांडी देंवपाचेंय सोडा, नुस्तें खावपाचेंय सोडा. वास येता? वास येता, पयलो वास येता, मागीर तो पास पडून पडून ते निवळोन वयता आनी आमी ते उदकान गेल्यार होड येताय. आं, पांयां फोड येताय. पांयां होड येताय आनी ते होड येताय ते कितें बिश्टे पुडी येता आनी ते दाट जाता, आमगे बिश्टे येताय ते वयताय. Creeks over here in Varca water, test it and see, because a lot of locals have complained and suspected that there is sewage being let into these creeks. So the pollution control has come here to test it, and we are waiting for their results soon.